नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचे वांगडा मॉस्कोत भारत आनी रशिया हांचे मदीं जावपी 22व्या वर्सुकी शिखर सभेत सह अध्यक्षपण करतले. जम्मू काश्मीरात काल जम्मू विभागांतल्या कठुआ जिल्ह्यात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यांत ज्युनियर कमिशन अधिकारी सयत 5 लश्करी सैनीक शहीद जाले आनी 5 जाण जखमी जाले. केंद्र आनी राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीक नीट यूजी पेपर लीक प्रकरणाचेर सर्वोच्च न्यायालयान अहवाल दाखल करपाक सांगला. आसामात विध्वंसक हुंवाराक लागून आनीक 6 जाणांक मरण आयिल्ल्यान वट्ट मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 72 जाला. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज मॉस्कोत रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांचे बरोबर 22व्या वर्सुकी भारत रशिया शिखर सभेत सह अध्यक्षपण करतले. वर्सुकी शिखर सभेत प्रधानमंत्री मोदी आनी राष्ट्राध्यक्ष पुतीन संरक्षण, वेपारी संबंद, गुंतवणूक संबंद, उर्जा, सहकार, शिक्षण, संस्कृताय आनी लोकां मदीं दिवप घेवप अशा प्रश्नांचो नियाळ घेतले. तशेंच परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक घडामोडी विशीं भासाभास करतले अशें ब्रिक्स, शांघाय सहकार संघटना G20 विशीं भासाभास करतले. परिशद आनी संयुक्त राष्ट्र संघ ह्या सारख्या विशयांचेरूय उलोवप करतले. आयज प्रधानमंत्री मोदी रशियेंतल्या भारतीय समुदाया कडेन संवाद सादतले. क्रेमलिंतल्यान सैनिकांक फुलांची आर्गां ओंपतले. त्या उपरांत मॉस्को प्रदर्शनात सुवातेर आशिल्ल्या रोझेमोट मंडपाक भेट दितले. ह्या उपरांत दोनूय फुडाऱ्यां मदीं उलोवणी जातली. उपरांत प्रतिनिधी मंडळ पावण्यार उलोवणी जातली. 2 देशाच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यार आयज ऑस्ट्रेलियाच्या चान्सेलरा बरोबर आमंत्रणाचेर प्रधानमंत्री ऑस्ट्रियाक भेट दितले. ही प्रधानमंत्री मोदी हांची ऑस्ट्रियाची पयली भेट आसतली. थंय ते प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर उलोवणी तशेंच ऑस्ट्रियन चान्सलर हांचे बरोबर उंचेल्या पावण्यावेली भासाभास करतले. जम्मू काश्मीरात काल जम्मू विभागांतल्या कठुआ जिल्ह्यात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यांत ज्युनियर कमिशन अधिकारी सयत 5 लश्करी जवान शहीद जाले आनी 5 जाण जखमी जाले. कठुआ जिल्ह्यातल्या बटनोटा गांवांत हो हल्लो जाल्ल्याची म्हायती आकाशवाणी जम्मूच्या खबरादारान दिली. जखमी जवानांक उपचारा खातीर बिलावार हांगच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केले. काल दनपारां नेमान गस्त घालतना लश्करी वाहनांचेर आतंकवाद्यांनी ग्रेनायड उडयले आनी उपरांत गोळीबारूय केलो. आसामात विध्वंसक हुंवाराक लागून आनीक 6 जाणांक मरण आयले आनी मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 72 जाला. राज्यांतली हुंवाराची परिस्थिती मातशी सुदारल्या पूण 27 जिल्ल्यांतल्या 22 लाखां परस चड लोकांक अजुनूय हुंवाराची बाधा जाल्या. राज्यभरांतल्या 91 महसूल मंडळांतल्या 3100 परस चड गांवांचेर हुंवाराचो परिणाम जाला आनी 49,000 हेक्टरां परस चड पिकावळीचें लुकसाण जालां. NDRF आनी SDRFच्या पंगडांनी फाटल्या 24 वरांत 218 जाणांक सोडयल्यात. राज्य सरकारान 245 मजत शिबिरां आनी 298 मजत वितरण केंद्रां उबारल्यात. 53,000 परस चड लोक मजत शिबिरांत आसात. उत्तर प्रदेशात तराई वाठारांतल्या 6 जिल्ल्यांतल्या 200 परस चड गांवांचेर हुंवाराचो परिणाम जाला. हुंवार पीडित वाठारांनी शाळा आनी महाविद्यालयां आयज बंद आसात. हुंवाराचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांनी मजत आनी बचाव मोहिमे खातीर NDRF आनी SDRF आनी PAC हांची हुंवाराची बाल्टियेनां तैनात केल्यात. पिलीभीत आडकून उरिल्ल्या लोकांक सोडोवपा खातीर वायुसेना वावुरतात. पिलीभीत, जखीमपूर, कुशीनगर, बलरामपूर, स्रावस्त्री आनी गोंडा जिल्ल्यांतल्या जायत्या गांवांनी न्हंयच्या पात्रांत व्हड पावस पडिल्ल्यान आनी धरणाचें उदक सोडिल्ल्यान हुंवार आयला. स्रावस्तीत सुमार 44,000 लोकांची जाल्यार जखीमपुरात जिल्ल्यांतल्या 30,000 परस लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. हुंवाराक लागून जायते गांव उदकान बुडल्यात आनी रेल्वे आनी रस्तो येरादारीचेर परिणाम जाल्या. फुडल्या 24 वरांत राज्याच्या उदेंत वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसांत मध्य उदेंत, उत्तर उदेंत आनी उदेंत भारताच्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला.
उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, आसाम आणि मेघालयाचेर ह्या महिन्याच्या 12 मेरेन उटंगराच्या पावसाची शक्यता भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. मजगती फुडल्या 5 दिसान अस्तंत बंगाल, झारखंड, ओडिसा वाठारात बारीक ते मध्यम पावस आसतलो. उत्तर अस्तंत आणि मध्य भारतात तशेंच उत्तर प्रदेश आणि मध्य प्रदेशाच्या कांय वाठारांनी फुडल्या 2 दिसांत घोग्यांनी पावसाची परिस्थिती आसतली. गोंय, कोकण, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र आणि दर्यादेगेवयल्या कर्नाटकात ह्या महिन्याच्या 12 मेरेन अशीच परिस्थिती उरतली जाल्यार फुडल्या 4 दिसांत केरळ, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, कर्नाटक, तामिळनाडू आणि पुड्डुचेरीचेर बारीक ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी सांगले, सरकार राज्यात कुशळताय विकास विद्यापीठ म्हळ्यारूच स्किल डेव्हलपमेंट युनिव्हर्सिटी स्थापन करतले, जाका लागून तरणाट्यांक रोजगार संद वाडोवपा खातीर गरजेची कुशळताय मेळोवपाक मजत जातली. गाचीबोली हांगच्या अभियांत्रिकी कर्मचारी महाविद्यालयाक भेट दितना उद्योजकांनी कुशळताय विद्यापीठ संबंधी दिल्ल्या निवेदना उपरांत मदीं जावपी विधानसभा अधिवेशनाच्या कांय दिसांनी आदी स्किल डेव्हलपमेंट युनिव्हर्सिटी संबंधी प्रस्ताव हाडपाचो निर्देश तांणी अधिकाऱ्यांक आनी उद्योजकांक केलो आनी सांगले हो प्रस्ताव मेळ्ळ्या उपरांत 24 वरां भितर सरकार निर्णय घेतले. अभियांत्रिकी कर्मचारी महाविद्यालयाच्या आवारात कुशळताय विकास विद्यापीठ स्थापन करतले, कारण सगळ्या IT कंपनींक आणि उद्योजकांक लागीं आसा अशें मुखेलमंत्र्याचें मत आसा. कुशळताय विकास विद्यापीठाचे अभ्यासक्रम आनी उद्योगधंद्याच्यो गरजो मतींत दवरून अभ्यासक्रम तयार करचे अशें रेवंत रेड्डी हांणी सुचयलें. भारतीय ऑलिंपिक असोसिएशनान 4 फावटी ऑलिंपियन आणि 2012 ऑलिंपिक खेळा सर्तीत दादल्यांच्या 10 मीटर एअर रायफल नेमबाजी कांस्य पदक जिखपी गगन नारंग हाका पॅरीस 2024 ऑलिंपिक खेळात वांटो घेवपी भारतीय पंगडाचो शेफ दी मिशन म्हणून नेमणूक केल्या. ही सर्त 26 जुलय सावन सुरू जाता. MC मेरी कॉम हांचे सुवातेर ते खेळटले. लोकसभा वेंचणुके उपरांत आयज भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा केरळाक भेट दितले. तिरुवनंतपुरम जावपी राज्य भारताचे विस्तारीत कर्मचारी बसकेक आनी हेर म्हत्वाच्या बसकांक ते हाजीर रावपाचे आसात. हालींच जाल्ले लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपान केरळात सुवाती उक्त्यो केल्यो आनी दर मतांचो आंकडोय बी खूब वाडला. त्रिशूर लोकसभा मतदारसंघात अभिनेतो राजकारणी सुरेश गोपीन 72,000 वयर मतांनी जिखून भाजपाक एक मार्गदर्शक ध्येय साध्य केले. हे जैत केरळांतले पक्षांचे पयले लोकसभा मतदारसंघ. येवपी थळावी वेंचणूक आनी विधानसभा वेंचणूक पळोवन संघटनात्मक नदरेन JP नड्डा हांची ही भेट खूब म्हत्वाची आसतली. 5,433 यात्रेकरूंचो आनी एक गट काश्मीर देगणांतल्या अमरनाथ लेण्याच्या यात्रे खातीर जम्मूंतल्या भगवती नगर यात्री निवास बेस कंपन्यांतल्यान भायर सरलो. सकाळीं 213 वाहनांचो यात्रेकरू बेस कॅम्पनांतल्यान भायर सरले. त्या पंगडांत 4,203 दादले, 1,117 बायलो, 18 भुरगीं, 83 साधू आनी 12 भिक्षुकू आशिल्ले. तातूंतले 1,971 यात्रेकरू सकाळीं 3:13 वरांचेर बल्टात आनी सकाळीं 4:03 वरांचेर पहलगाम बेस कॅम्पाक गेले आनी थंयच्यान ते पवित्र लेण्याक फुडलो प्रवास करतले. जम्मू काश्मीरांत दक्षिण काश्मीर हिमालयांत वर्सुकी श्री अमरनाथ तीर्थयात्रा सुटसुटीतपणान चल्ल्या. ही यात्रा रक्षाबंधना दिसा सोंपतली. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांचे वांगडा मॉस्कोत भारत आनी रशिया हांचे मदीं जावपी 22व्या वर्सुकी शिखर सभेत सह अध्यक्षपण करतले. जम्मू काश्मीरात काल जम्मू विभागांतल्या कठुआ जिल्ह्यात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यात ज्युनियर कमिशन अधिकारी सयत 5 लष्करी सैनीक शहीद जाले आनी 5 जाण जखमी जाले. केंद्र आनी राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीक नीट UG पेपर लीक प्रकरणाचेर सर्वोच्च न्यायालयान अहवाल दाखल करपाक सांगल्या. आसामात विध्वंसक हुंवाराक लागून आनीक 6 जाणांक मरण आयिल्ल्यान वट्ट मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 72 जाला. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दीस मुंबय आनी महाराष्ट्राच्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.